ದೇವಾಲಯಕ್ಕೆ अद्भुत गात्र म्हळ्यार देह देह म्हळ्यार ते देहांतून भायर आमचे कसन एक किरण जालें जाल्यार अद्भुत देवान एकल्या पळयलो ताका अद्भुत दीस सापडलो तशी तागेन गात्र अद्भुत कल्याणाद्भुत गात्राय कामितार्थ प्रदायिने मागील दिवचें देव म्हाका सगळी तशी म्हणून ना म्हूण न्हय जाल्यार मागील दिवचें मेळ म्हळ्यार दिता तीची म्हणून तशी मागील दिता तीच हो देव तशी मागील दिवचें देव कामितार्थ प्रदायिने श्रीमद वेंकटनाथाय वेंकटगिरीचो ओडे तो वेंकटगिरी म्हणजे ते गिरी पळयले जालें गिरी आपयले जालें गिरी आठयले जालें पाप नाश जाता तसलें वेंकटगिरी ओडया ते देवालो थंय राबता आनी श्रीनिवास तागे हृदयार केन्नाय महालक्ष्मीला खेळटा म्हणटना महालक्ष्मी म्हणजे दुड्डू न्हय दुर्वाग महालक्ष्मी म्हणून कोणी म्हणटा जाल्यार तें फट्टी महालक्ष्मी म्हणजे प्रिती तुका सगळें आसा प्रिती ना जाल्यार न क्रोधो न मात्सर्यं न लोभो न शुभा मतिः भवन्ति कृतपुण्यानां भक्तानां श्री सूक्तं जपेत श्री सूक्त म्हणल्यार श्री सूक्त अर्थ केल्यार आनी आमकां तें सगळें मेळटा म्हणटना ती महालक्ष्मी म्हळ्यार दुड्डू न्हय न क्रोधो न मात्सर्यं खूब येना जाल्यार आनी मागीर कसल उण आसा मनशाक खंयचे एक मनशाक कोप तो नाश करता तो तर येना मागीर कसन दुख येता न्हय तशें न क्रोधो न मात्सर्य येना ती आमकां दोन हे शत्रू मारचे जिवितांतू बाद दिवन सुख दुख पुरा भोगोवचे न क्रोधो न मात्सर्य न लोभो लोभ तांतू मात्सर्य लोभ आनी नरका द्वार म्हूण सांगल्या तें तरी ना जालें जाल्यार आमकां नरकावत पडना म्हूण म्हणटा न क्रोधो न मात्सर्य न लोभो न अशुभा मतिः वायट बुद्धी येना म्हणटना तीन खंय द्वार नरकावच्याक कसकसल म्हणजे न क्रोधो न म्हूण सांगलें काम क्रोधश लोभश कामः क्रोधः लोभः काम क्रोधश लोभश नरकानी त्रीणि हें नरकावच द्वार ही तीन नाश जाता म्हणटना तसो देव म्हळ्यार नरकांत वचनाशी राखचो नरकावचे द्वार बंद करून आनीक आमकां दुसरी वाट म्हळ्यार नरक न्हय विंगड वाट तशी ते देवान तसल दिवचे देव मागीर कसले म्हूण गांवांत एक हें आसा हे देवान येयले नंतर हांग पळोवका ताजे फुडें हांग पळोवका चड करता ते कांय म्हारगड मनशान येवन गेल्यार करता न्ही म्हणटना ते प्रकाराची देवान एक कशी की एक सानिध्य सांगून आसता ते वाडले तशीची ते मागीर ते देखू पडटा आतां तुमकां देवान दाखोवन दिलें म्हूण सांगल्यार चुकी न्हय तुमी सक्तांनी मेळून आतां दामोदर प्राण सांगलें आमी स्थापयामः देवान करूं म्हूण ना तुमी तागेर भक्त देखून तुमी सांगीन ताणें करून दिलें म्हणटना तसल देव हे देवा पावन जाले नंतर आमगेलें काम कशें जालें ताका चंद करून आतां प्रतिश्ठा केल्या आनीक मस्त प्रकाराचेर तागेर आमी प्रतिज्ञा करून घेतल्या प्रतिज्ञा म्हळ्यार वगण कसलेय न्हय तुका येद्दे दुख येनात आमी तुका चंद करून पुजा करता ती श्रद्धा भक्ती दवरून कसलेय रुपार जाल्यार तूं हें कोपून आमचेर प्रिती करूं का म्हूण आमी करता ते परमात्मा अशें म्हूण सांगून सांगल्या
ते देखून तशी सांगून प्रतिश्ठ केलेली आसा देवान तुमचे कडल्यान तें चलयलें आजारी आमगेलो देव आमकां राखलो आमकां राखचो आमगेले चेडूं राखचो मुखारी हे देवा निमित्तीच आमकां सर्वय अशें म्हळें श्रद्धा भक्ती देवान दिव न्हू आनी मुखारी कसन की मागल्या तें दिलें म्हळ्यार खचित अशें म्हणजे आमचें तशी देवाचो लोक म्हूण परत वापर करून आनी मागीर एक लागीं सांगून राबयतात तें कसलें म्हण जाल्यार सहज इतलो लोक सुटी बोर देवा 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 म्हळ्या जाल्यार मनीस म्हणटना ताका देवाचेर कोप ना ताजेर कोप ना ताजेर कोप आसा मनशाल बुद्धी ते देखून कांय पण एक अपशब्द न्ही करतात आमी काल सांगलें हांगा ते उत्सवा दिवस प्रारंभ जाले नंतर कसले अपशब्द कोपान द्वेशान कांय जालेले आसले देवाक क्षमापण करूं का हे बारी चांग दिवसांचें म्हणलें सत्य जाता म्हूण आसा ते देखून ते देवान करना अशें कांय दुख दिनाशें राखूं का म्हूण आमी सांगू कारण तें तशी देवान चलयल्या मुखारी चलयतलोची आनी सगळ्यांकय आमी सांगलें सगळ्यांक एक प्रसाद दितला ती म्हूण तो प्रसाद सगळ्यांकय पावलो म्हूण लेखूं का आनी सगळ्यांकय देवान अनुग्रह करता म्हूण लेखूं का आनी ताज्यान करतना मुखारी तुमकां मस्त देवाल सेवा करच्याक तुमगेलें कश्ट नातिल्लें सूख दिव न्हू आनी सेवा करून घेतलो देव आनीक ह्या गांवांकय बरें करून दितलो देव आनी सर्वांकय बरें करता म्हळें एक म्हळ्यार एक दाखोवन दिवचें देव अशें जावन देवाल कीर्ती वाडो सर्वांकय बरें मेळो अशी प्रार्थना करून देवाक मागीर एक लागीं आमी विसरूं जायना आमी पाणी ते प्रार्थना करतात पूजा करतात हांगा आसलो गणपती देखून ते देवान तशीच वेंकटरमणा उठोवची सगळ्यांक बरें करूं काय म्हूण म्हाका आशिर्वाद कोण